बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू या वेळा खातीर तुका मार्ग दिता, महिमा दिता. आमची भाव भयणां जॉईंट जाल्यान तेंच्या जीवना खातीर हांव तुका आर्गां दिता. तूं आमचो बरो देव. तुवें आमकां तुज्या मोगान भरल्या जेजू, आनी हो मोग आमी दुसऱ्यांक ओंपपाक तुवें आमच्या भितर तुजो मोग घातलाय. आनी आयज आमी येयल्यान देवा तुजें उतर शिकपाक, तुजें उतर शिकपाक आमी येयल्या. आनी ह्या वेळार जेजू तुजें उतर आमी शिकता. पवित्र आत्म्या तुका आर्गां आनी महिमा दिता. ह्या वेळार तूं म्हाज्या तयारींतल्यान उलयतलोय म्हणून. आनी सगळें तुजें बरेपण आमकां येयला म्हणून पवित्र आत्म्या तुका आर्गां दिता. ह्या मागणें करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. आयज आमी भावार्था विशीं शिकया. कित्याक भावार्थ जावन आसा एक आमी भावार्था उद्देशीत देवाक आमी खूश करूंक शकता. आनी आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे पळोवया आमी भावार्थान कशें जिवंक जाय पळय तें. भावार्थ जावन आसा मेन भाव भयणान. हिब्रूज 11:1 म्हणटा, Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. म्हणजे आता भावार्थ जावन आसा देवाच्या उतराचेर भरोसो. आमकां कितें जाय पळय तें जें आमकां दिसती पडना. भाव भयणांनो, भावार्थ दिसती पडना, पूण भावार्थ आमकां आसा. कित्याक देवाच्या उतरान तशें म्हटलेलें आसा म्हणून आमकां गॅरंटी आसा जे देवान बरयलेलें आसा तें जावन येतलें. देवान तर उतर बरोवन दवरला आपणाचें. त्या उतरान पदवी आसा, त्या उतरान देवाचो विश्वास आसा, आनी त्या उतरान आमकां हे उतर घडोवन येतलें म्हणून आमकां 100% गॅरंटी आसा. तेका लागून दिसती पडना तेजेर विश्वास दवरपाक आमकां भावार्थ जाय. दिसती पडना पूण हांवें विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक जेजूचें उतर म्हणटा नाल्यार तें म्हाका मेळवलें. भावार्थ म्हणजे जें देवान आमकां ऑलरेडी करून दवरला तें आमच्या लायफान आमी मागोन घेता. देवान ऑलरेडी आमकां जाय तें आमच्या लायफान केला. ऑलरेडी केला, करिना तो, ऑलरेडी ताणें आमकां केला. आमकां जाय पळय तें देवान आमकां ऑलरेडी केल्लें आसा. आमी फकत मानून घेवंक जाय की जेजू ह्या संवसारान म्हाका जिवीत आनी सुबाम जिवीत दिवपाक येयलो. कसलें जिवीत गाय जेजूचें. जेजूचें जिवीत जावन आसा पूर्ण जिवीत, आनी सुबाम जिवीत म्हणजे आमकां जाय ह्या संवसारान आमकां कितें जाय तें दिवपाक जेजू येयला. पूण तेचें जिवीत आमी घेवन आमी ह्या संवसारान चलपाक जाय, आमचे जिविता प्रमाणे न्हू. तेका लागून जेजूचें उतर म्हणटा आपूण तुका जिवीत आनी सुबाम जिवीत दिवपाक येयला. तेचें जिवीत आमी घेवन जिवंक जाय. आमची कूड आमी ती खुर्सार खिळायलेली आसा. जेन्ना जेजू मेलो तेन्ना आमची कूड त्या खुर्सार खिळायलेली आसा. हें आमी जाणा जावन घेवपाक जाय. आमी जियेना, आमच्या भितर क्रिस्ट जियेता अशें देवाचें उतर म्हणटा. गॅलेशियन 2:20. देवाचें उतर अशें म्हणटा की आमी देवाच्या बारीक खुर्सार खिळायलेली आसा. हांव जियेना, म्हाज्या भितर जेजू जियेता. म्हाज्या भितर जेजू जिवंक जाय. जेजून कितें केलां तें म्हाका लागून केलां म्हणून हांवें मानून घेवपाक जाय. जो मेरेन हांव मानून घेयना आनी तोंडांतल्यान हांव उच्चारिना तो मेरेन म्हाजो देव, म्हाजो सोमी आनी म्हाजो दोनी जायना. कित्याक संवसार देवान रचलो उतरा उदेशी. तुका सगळें कितें जाय तें तूं उतरा उदेशीत घेवंक शकता. तेका लागून रोमन्स 10:17 म्हणटा, भावार्थ येता आयकॉन आयकॉन देवाचें उतर. देवाचें उतर आमकां आयकपाक आमी तें उलोवपाक जाय. नाजाल्यार कोण तरी देवाचें उतर उलोवपाक जाय.
आतां हांव देवाचें उतर उलयतां नाल्यार भाव भयणानू, हांव देवाचें उतर उलयतां तेन्ना तुजो भावाटूय येता, कित्याक त्या उतरान तो भावाट आसा. भावाट आमी घेवपाची गरज म्हणल्यार त्या उतरान जेजून, जेन्ना जेजूचें उतर भायर सरता त्या उतरान भावार्थ आसा जेजूचो, कित्याक जेजू जावन आसा तो भावार्थ. जेन्ना जेजून उतर उलयलें तेन्ना तें घडोवन येयलें. जेन्ना जेजून म्हटलें उजवाड जावनी तेन्ना उजवाड जालो. भाव भयणानू, ह्या उतरान आसा पावर, ह्या उतरान आसा विस्वास, ह्या उतरान आसा जेजूचो मोग. तेका लागून भाव भयणानू, आमचो भावार्थ आमी वाडोवपाक जाय जेजूच्या उतरान. जेजूच्या उतराचेर हो भावार्थ येता. जेन्ना ह्या उतराचेर आमी विश्वास दवरता तेन्ना हो भावार्थ येता. आमी जेन्ना म्हणटा हे जेजून केलां, हांव मानून घेता म्हाज्या लायफान हे जेजून केलां आनी हें म्हाजें म्हणून, तेन्ना भावार्था उदेशी जे तुका दिसती पडना तें तुका मेवता. आमी देवाक पळोवंक ना, कोणेनूच पळोवंक ना हांगर देवाक, पूण देव आसा म्हणून आमी मानून घेता. कित्याक आमचें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देव आमच्या मदें रावता. कित्याक जॉन 1:1 म्हणटा, पयलो आसलो शोभ देवा कडेन आसलो आनी शोभ देव जावन आसलो. पयलो शोभ आसले म्हणजे पयलो जेजू आसलो, जेजू देवा कडेन आसलो आनी जेजू देव जावन आसा. देवाचें उतर जेजू जावन आसा. स्वर्गार देवाचें नांव जावन आसा उतर. जेजूक स्वर्गार सगळे उतर म्हणून वळखता. ह्या संवसारान जेजूक जेजू म्हणून वळखता आनी क्रिस्त म्हणून वळखता. जेजू म्हणजे सोरवंडार, क्रिस्त म्हणजे पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. क्रिस्त द रिजन वन, पुनर्जीवनपण, तेका क्रिस्त म्हणटात. आनी जेजू म्हणजे आमचो सोरवंडार, आमचो देव आनी आमचो धोनी. पूण क्रिस्त म्हणजे तो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. तेका लागून ह्या उतरान आसा देवाचो भावार्थ. तुका तर भावार्थ ना जाल्यार जेजूच्या उतर तुज्या काळजान ना. भावार्थ येता जेजूच्या उतरा उदेशी. उतर आमच्या जेजूच्या काळजान आसपाक गरज. आमी संवसाराची उतरां आमच्या काळजान घातल्या, संवसाराच्या उतरांक आमी व्हरतो जागो दिला आमच्या काळजान. तेका लागून जेजूचें उतर आमच्या कडल्यान पयस आसा. जेजूचें उतर जावन आसा एक पोंटी, एक दिवली आमच्या देपान. देवाच्या उजवाडान आमी आमचें पाऊल मारतात. देवाचें उतर जावन आसा तो उजवाड आमकां आमचें पाऊल मारपाक. देवाचें उतर जावन आसा तो एक बरो प्लॅन आमी आमची वाट चलपाक. देवाचें उतर जावन आसा ती वाट. देवाचें उतर जावन आसा तो आरसो. आनी ह्या आरशान पळोवन आमी आमचें जिवीत बांदपाक जाय. भाव भयणानू, आमकां कितें जाय ना जाल्यार तें जावन आसा देवाचें उतर. देवाचें उतर ना आमच्या लायफान ना जाल्यार आमी आमच्या देवाक वळखना. आमी कितकेय म्हणूंक हांव जेजूचो मोग करतां, तूं तर खरेंच जेजूचो मोग करता नाल्यार तेज्या उतरा फाटल्यान धांवतलो, तेजें उतर तूं डेली खातलो. जो मनीस म्हणटा हांव जेजूचो मोग करता आनी तेज्या काळजान देवाचें उतर ना नाल्यार तो फोट उलयता. भाव भयणानू, जेजूक आमी वळखोंक शकता तेज्या उतरा प्रमाणे. कित्याक जेजूक आमी कोणेन पळोवंक ना आमच्या दोळ्यांनी. आमी फकत विश्वास दवरता ज्यो वस्तू आमकां दिसता पळय त्यो. तेका लागून देव म्हणटा म्हाजेर विश्वास दवरतलो नाल्यार तुका भावार्थ जाव. आनी हो भावार्थ तुका कसो मेळोंक शकता? हो भावार्थ तुका जेजूच्या उतरान मेवता. कित्याक तोच जावन आसा जेजू, तोच जावन आसा मोग आनी तोच जावन आसा साश्णीक खाण. हे तर जेजू तर आमच्या काळजान ना नाजाल्यार खंय तरी आमी चुकल्या भाव भयणानू. आनी आयज आमी आमचो निश्चय करपाक जाय. देवाच्या उतरा फाटल्यान आमी धांवपाक जाय. ह्या संवसारा फाटल्यान धांवन कांय फायदो ना. आनी हांव हें सांगत आसा, संवसारीय वस्तू फाटल्यान धांवन कांय फायदो ना. 120 वर्सां चडूचशे चड तूं ह्या संवसारान जिवंक शकता.
120 years एट द मोस्ट. तेजे उपरांत तुका स्वर्गीचे राज मेवतले नाल्यार देवाक तुवें आपलायलेलो जाव, देवाक तुवें व्हडलो तो जागो दिल्लो तुवें आसपाक जाव ह्या संवसारांत, तेन्ना तुका तुजो स्वर्गीच्या राज्यान तुका तुजो इनाम मेवतलो. हांगर तर तुवें देवाक कांयच काम करूंक ना, फकत सैतानाची उतरां आयकली आनी सैतानाच्या उतरां प्रमाणे जियेले, नाजाल्यार तुका जागो आहे त्याच्यात हितून मेवतलो. देवाचे उतर एक सारकी, देवाचे उतर जावन आसा एक तोरसाद. देवाचे उतर जावन आसा एक तोरसाद. जेन्ना देवाचे उतर म्हणटा नाजाल्यार ते आमी आमच्या लायफान पाळून करपाक जाय. आनी भाव भयणांनो, म्हाजो थेवो, म्हाजी एक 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 तुमकां रिक्वेस्ट आसा, डेली देवाचे उतर आमी खावपाक जाय. आमी एक दीस जेवण आमच्या फाटी करिना. डेली आमी जेयता, च्या पियेता, जाय ते आमकां आमचे कुडीक आमी खाता, पूण आमच्या मनाक आमी खावयता काय? कित्याक आत्मो जो आसा तो आमचो जेजू क्रिस्तान आसा, तो परफेक्ट आसा. जेजू क्रिस्त आसा तसोच आमचो आत्मो आसा. पूण आमच्या मनाक आमी रिन्यू करपाक जाय. कशें करतलो मनाक रिन्यू? देवाचे उतर घेवन करपाक जाय. भाव भयण, आमच्या लायफान तर कितें आमकां उणेपण दिसता जाल्यार तें जावन आसा देवाचें उतर. आनी आमी जायते जाणां आमी क्रिस्तांव जावन आसा, जल्मल्यान आमी क्रिस्तांव, पूण देवाच्या उतरा कडल्यान आमी खूब पयस आसा. आनी आमी म्हणटा आमी जेजूचो खूब मोग करता. भाव भयणांनो, जेजूचो मोग आमी करता, हांव म्हणना जेजूचो मोग करिना. सगळीं जाणां जेजूचो मोग करता, पूण जेजूचो खरेंच तूं मोग करताय नाल्यार जेजूचें उतरूय तुवें डेली खावपाक जाय आनी तुज्या काळजान तेजें उतर आसपाक जाय. जो मनीस देवाचें उतर नको, देवाचें उतर अशें म्हणटा होजाया 4:6, म्हाजो लोक शेणलेलो आसा कित्याक देवाची जाणवाय तेंकां ना. देवाची जाणवाय तुका देवाच्या उतरान मेवतली. जाणवाय नासतना तूं हो संवसार चलोवंक शकना. जाणवाय जाय आमकां देवाची उतराची. ते जावन आसा आमचें खरें खाण. भाव भयणांनो, देवाच्या उतराचेर आमी खूब नियाळ करपाची गरज आसा. आमी सगळे फाटी घालुया भाव भयणांनो. हांव रिक्वेस्ट करता, सगळे फाटी घालुया. देवाक उणें ते उणें 1 वर देवाक एवरीडे दिवया. 24 वरां आमकां देवान दिल्यान सगळ्यांक. कोणाकूच म्हणूंक जायना ना म्हाका 23 वरां, म्हाका 22 वरां, कोणाक म्हणूंक जायना म्हाका 21 वरां. सगळ्यांक 24 वरां. 24 वरांतले 1/4 तर आमी काडले, नाजाल्यार कमीत ते कमी आमी 2 वरां तरी देवाक दिवपाक जाय. बरें 2 वरां दिवंक जायना नाल्यार हांव म्हणटा 1 वर दिया. देवाक 1 वर दिया. देवाक आमी फाटी कित्याक घातला? आनी देवाक तर फाटी घातला नाल्यार देवाक फुडें करपाची गरज आसा. म्हाज्या फाटल्यान दोळे ना भाव भयणांनो, पूण म्हाज्या फुडल्यान दोळे आहा. आनी ह्या म्हाजो देव तर म्हाज्या फुडल्यान आसतलो नाल्यार हांव ताका सदांच पळयतलो आनी तो सांगता तें म्हाका आयकूं येतलें. आमच्या फाटल्यान जायतो लोक उलयता आनी फाटल्यान उलयता तेची पर्वा करिना आमी. आमच्या फुड्यान तर देव आहा, आमचो फुडल्यान सावन देव उलयता तेची आमी पर्वा करतले. देवाचें उतर आमी खावपाक जाय भाव भयणांनो. गरज जावन आसा. आयची गरज हे गरज मातेक तर आहा नाजाल्यार देवाच्या उतराची आहा. आनी आमची ही गरजूय खंय तरी चुकता, कित्याक देवाच्या उतराक ते व्हडलो जागो दिनात. कित्याक व्हडलो जागो दिवपाकूय गेले नाल्यार त्या पाद्रींक मोठे दोळे करून पळयतात. 10 मिनटां जालीं, 15 मिनटां जालीं, शर्माव दिलो नाल्यार केद्दो व्हडलो हेजो शर्माव, ताका शर्माव उणो करूंक जायना अशें आमी म्हणटा. पूण देवाचें उतर मेन भाव भयणांनो. आख्खे मीस आयकले आनी देवाच्या उतराचेर तुवें नियाळ करूंक ना आनी कोमयाव घेवंक गेलोय, नाजाल्यार कितें फायदो त्या कोमयाव घेवन? देवाचें उतर जावन आसा तें खरें खाण. कोमयाव जावन आसा फिजिकल सिंबॉल. हांव म्हणना कोमयान कांय ना, ती जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. पूण जे उतर तुवें खावंक जाय तें खावंक नाय आनी मागीर तूं कोमयाव घेवंक वयता. उतर जेन्ना देवाचें दितालें तेन्ना तूं चिंतालोय आयज आपूण संडे दीस कितें रांदूं,
पुलाव करुया, चिकन करुया, कितें करुया आमी, चित ना तर तुज्या मनान चलताली, मागीर कोंबयां घेवन कितें फायदो बाब. देवाच्या उतराक व्हरतो आमी जागो दिवपाक जाय. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीजस. कित्याक लागून म्हणटा तें पळय, जॉन 6:63 म्हणटा, इट इज द स्पिरीट हू गिव्स लायफ, द फ्लॅश प्रॉफिट्स नथिंग, द वर्ड दॅट आय स्पीक टू यू आर स्पिरीट अँड दे आर लायफ. देवाचो पवित्र आत्मो आमकां जिवीत दिता. तेका लागून देवान आपणाचो आत्मो आमकां दिल्लो आसा. आपणा कडल्यान कांयच तेणें फाटीं धरूंक ना. ज्या पवित्र आत्म्यान तो हो संवसार चल्लो, तोच पवित्र आत्मो काडलो आनी आमकां जण एकल्याक दिलो. कोणाक उणो दिवंक ना, कोणाक सुबेज दिवंक ना, जण एकल्याक पवित्र आत्मो देवान दिलो. कित्याक देव कितें म्हणटा, आत्मो जावन आसा सगळ्याहून व्हरतो. ही कूड आमची मातयेक वयतली, हे कुडीचो कांयच फायदो ना. ही कूड आमची स्वर्गार वयची ना, स्वर्गार आमकां नेवी कूड मेवतली. देवाचें उतर म्हणटा 1 Corinthians 15 थंयसर 45 to around 50 नाल्यार 52 चेर आहा ते, वी वील हॅव अ हेवनली बॉडी. ही आमची कूड जावन आसा, ही मातयेक वयतली, हे कुडेचो कांयच फायदो ना. देवाचें उतर म्हणटा, हे कुडीचेर सुबेज तुजें मन धरी नाकाय. ही कूड आपणाची बरी दिसोंक जाय हांव म्हणना, तुजे कुडीची पर्वा करिनाका हांव म्हणना, पूण आख्खो फोकस तुजे कुडीर धरी नाका. ही कूड मातयेक वयतली. देवाचें उतर, देवा पवित्र आत्मो तो तुजे भितर आहा, तो तुजो आत्मो आज बडवे येवन जेजू क्रिस्ताशीन व्हरतले. आनी फुडें देवाचें उतर म्हणटा, उतर जावन आसा तुजे, हे उतर तुका आत्मीक खाण आनी हे उतर तुका जिवीत दिता. हे देवाचें उतर जावन आसा आत्मो, तितून भितर जिवीत आसा. आनी कोणाचें जिवीत भावा भयणांनो, जेजूचें जिवीत आसा. कित्याक जेजू आपणाच्या उतरान रावता आनी तेजें उतर खावपाक तूं जितकें देवाचें उतर खाताय तितको जेजूक तुज्या भितर तूं घेताय, तितको तूं जेजूक अनुभवताय, तितकें तुजें उतर, जेजूचें उतर तुज्या भितर काम करता. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा आत्मो. जॉन 1:14 म्हणटा, द वर्ड बिकेम फ्लॅश. हे उतर मास जालें आनी आमच्या भितर जियेलें. देवाचें उतर इम्पॉर्टंट आसा भावा भयणांनो. जेजू रावता त्या उतरान. जेजूचो आत्मो तो, हे उतर म्हणटा जेजूचो आत्मो, आनी त्या आत्म्यान तेजें जिवीत आसा. तेजें जेजूचें जिवीत तेज्या उतरान आसा. आनी हे उतर आमी खायत रावंक जाय भावा भयणांनो. चिती नाका एका दिसाचें म्हणून तें. जशें आमी आमचे कुडीक डेली खाता तशें देवाचें उतर आमी डेली खावपाची गरज. आनी भावा भयणांनो, एक दीस तुमी उगडास धरतली, स्वर्गार तर आमी मेवलीन नाल्यार तुमी म्हणटली, वय भावा हे देवाचें उतर आमी ह्या संवसारान वाचलें म्हणून आमकां आयज स्वर्ग फावो जालो. तुमी म्हणटली न्ही, कित्याक आमी सगळीं थंय मेवतलीं. आनी हांवें म्हाजें टिचींग दिलां ऑन द रिच मॅन एंड लाझरुसान. थंयसर म्हटलां, देवाचें उतर म्हणटा, दे रेकग्नायज. थंयसर सगळीं जाणां एकामेकाक वळखतात. स्वर्गार आहा पळय ते वळखता आनी इफेर्नान आहा पळय ते वळखता. तेका लागून तो गिरेस मनीस म्हणटा, लाझरुसाक धाड आपणाचेर जिबेर उदीक घालपाक, तुज्या बोट बुडोवपाक आनी उदकाचो थेंबो घालपाक आपणाचे जिबलेर. स्वर्गार आमी एकामेकाक वळखतलीं. आनी तेन्ना तुमी म्हणटलीं, भावा तुवें सांगलेलें देवाच्या उतरान आमकां सर्गीचें राज मेवता. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा आत्मो आनी तें जावन आसा जिवीत. कोणाचें जिवीत? जेजू क्रिस्ताचें जिवीत. आनी जेजू क्रिस्ताचें जिवीत साश्णीक सदांच सदांकाळ. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीजस. मागीर फुडें कितें म्हणटा तें पळोवया. जॉन 3:6 म्हणटा, जे कोण
शारिरीक म्हणजे इन द फ्लॅश आमी जे कोण आमच्या कुडीचेर आमी फोकस करता ते कुडी प्रमाणे जियेतात. जे कोण हे कुडीन जल्मल्या आनी हे कुडी प्रमाणे जियेतात तेंचो कांय फायदो ना. पूण आमी जियोवपाक जाय पवित्र आत्म्यान. कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा देवा कडल्यान येयल्लो आमकां आदार करपाक. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी हो संवसार चलोवंक शकना. कित्याक जेजून आमकां दाखोवन दिलें तेणेन हो संवसार पवित्र आत्म्यान चल्लो. पवित्र आत्म्याची आमकां गरज जावन आसा. ताका लागून देवाचें उतर हांगर म्हणटा दॅट वीच इज बॉर्न ऑफ द स्पिरीट इज स्पिरीट. आमी पवित्र आत्म्यान जियेता तेन्ना आमी आत्म्यान आमी ह्या संवसारान जियेतले. पवित्र आत्म्यान आमी जल्मांक जाय आनी ह्या आत्म्यान आमी जियोवपाक जाय. आनी हो म्हाजो स्क्रिप्चर फेवरेट जावन आसा जॉन 4:1. जेजू ह्या संवसारान चल्लो आनी पवित्र आत्म्या उदेशी तो ह्या संवसारान जियेलो. जेन्ना हो संवसार चल्लो जेजू तेन्ना पवित्र आत्म्या उदेशी तेणेन हो संवसार जियेलो. तो आमी पवित्र आत्म्यान जियोवपाक जाय. पवित्र आत्मो आमकां जाव. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारपाक जाव. कित्याक आमच्या भितर जियेता तो देव. पवित्र आत्मो जावन आसा देव. आनी पवित्र आत्म्यान कोण जियेता तो देवाचे उतराचे पाळन करता. ताका लागून पवित्र आत्मो तुका देवाचें उतरूय शिकयतलो आनी पवित्र आत्मो तुका देवाच्या उतरान वाडयतलो. आनी पवित्र आत्मो तुका देवाच्या उतराची सोजमणी दितलो आनी स्वतान तुका जिवन शिकयतलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी हिब्रूज 11:6 म्हणटा भावार्थ विदेशी देवाक तूं खुश करूंक शकना. तुका भावार्थ ना. भावार्थ कित्याक जाय आमकां भावा भयणांनो? भावार्थ उदेशी देवाक तूं खुश करूंक शकना. देवाचें उतर म्हणटा देवाक खुश करतले नाल्यार तुवें तुजो भावार्थ दाखोवंक जाय. म्हणजे तुवें देवाच्या उतराची सोजमणी आहा म्हणून तुवें दाखोवंक जाय. तुवें दाखोवन दिवंक जाय की तूं जेजू क्रिस्त म्हाजो सोमी दोनी आनी सोरवंडार म्हणून. म्हाजो सोमी दोनी आनी सोरवंडार म्हणून म्हाका केन्ना कळोन येतलो जेन्ना जेजू क्रिस्ताक हांव व्हरतो जागो म्हाज्या लायफान दितलो. भावार्थ उदेशी तूं देवाक खुश करूंक शकना. देवाक खुश करपाक एकूच तुजो भावार्थ दाखय. आनी भावार्थ दाखोवपाक भावार्थ तुवें विकतो घेवचो गरज ना. जेजून तुज्या भितर भावार्थ आपणाच्या उतरा उदेशी घातलेलो आसा. जितके तूं देवाचें उतर खाता तितके तुजो भितर भावार्थूय येता. कित्याक जेजू आपणाच्या उतरान जियेता. जेजू जावन आसा तो भावार्थ. जेजू जावन आसा तो मोग. जेजू जावन आसा ती तुजी साश्णीक ताण आनी साश्णीक भूक मिटोवपी. जेजू जाय आमच्या जिवितांत. जेजू उदेशी भावार्थ येता. आनी जेजू कांय नाका म्हणटा. जे उतरा उदेशी तुका भावार्थ येयला तोच म्हाका दाखय. कित्याक जो देवाचेर विश्वास दवरता तेणे मानून घेवपाक जाय तो जियेता. जो देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरता तेणे मानून घेवंक जाय तो जियेता. मेल्लो देव न्हू तो. आमी मेल्ल्या देवाची बोजवणी करिनात. आमी जिवया देवाची बोजवणी करता. आमी आमचो देव मेल्लो देव न्हू. आमचो देव पुनर्जीवन जाल्लो देव. सुप्रीम कोर्टान एक आमचें एक एप्लिकेशन घातलेलें. कोण बरे मागण्यारांनी सुप्रीम कोर्टान एक एप्लिकेशन घातलेलें की आमकां क्रिस्तांवांक जेरुसलेमाक वचपाक आमकां सपोर्ट करपाचें म्हणून. आनी सुप्रीम कोर्टान अशें आपणाचें हें दिलें एक जजमेंट दिलें. जजमेंट अशें दिलें की क्रिस्तांव मेल्ल्या देवाची बोजवण करिनात म्हणटकच तांकां कसलीच बेनिफीट दिवपाची गरज ना. कित्याक जीवन देवाची बुजवण क्रिस्तांव करता.
आर्गां तुका, मोहिमा तुका देवा. तेणीन पासून मानून घेतले की आमचो देव मेल्लो देव न्हू. तेणीन आमकां ते दिवंक ना, ते सोडून घाल, आमकां देव दिता. आमकां ती सबसिडी दिवपाक जाय आसली ती दिवंक ना, सोडून घाल. मनीस दिवंक शकना आमकां, देव दिता आमचो. आमकां देवाच्या उतराचेर भावार्थ आमकां जाय पळय तो आमकां देव दितलो. पूण सुप्रीम कोर्टान पासून मानून घेतले की आमी मेल्ल्या देवाक न्हू, पुनर्जीवन जाल्ल्या देवाक आमी भोसता. आमचो देव मरोंक ना भाव भयणांनो. आमचो देव आमच्या भितर जियेता, आंगोर आसा भितर आमच्या. आंगोर आमी ताका पळोवपाक जाय. कित्याक जितके तूं देवाचे उतर खाता तितको तूं तुज्या भितर जेजूक घालता. आनी ताका लागून आमी मानून घेवपाक जाय हो जेजू आमच्या खातीर येयलो, आमच्या खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. आनी जो कोण विश्वास धरता व्हरतो तेजो इनाम, हे देवाचे उतर म्हणटा. व्हरतो तेजो इनाम. जो कोण ताका आपणाच्या आख्ख्या मनान काळजान सावन सोदता ताका इनाम देव दिता. आसा आमचीशीन हो भावार्थ. आमी जायत्या टायम चिंतता आमचीशीन भावार्थ ना. भावार्थ भाव भयणांनो देवाच्या उतरांनूच आसा. तुवें तुजी तकली बडोवपाची गरज ना. देवान तुज्या भितर भावार्थ ऑलरेडी घातलेलो आसा. पूण जितको आमी देवाचे उतर खाता तेन्ना तुजो भावार्थ वाडत वयता. भावार्थ वाडटा म्हणजे भावार्थ उणो ना. तुजें मायंड हांगर रिन्यू जाता. तुजें मन हांगर तुज्या आत्मा आनी तुजें मन एक जाता. आनी मागीर तुका जाय नासलेल्यो वस्तू तूं करूंक शकता. आमकां दिसता डिफिकल्ट म्हणून. ना, देवाच्या उतरान ती पदवी आसा. आनी हांव सदांच हें म्हणटा, देवाचें उतर जावन आसा तो दादा बोम, तो सुतली बोम. आमी पयले आमच्या भुरग्यापणार आमी पेटयताले आनी धांवताले आनी मागीर ढम करून आवाज येतालो. 1/2 किलोमिटर पासून तेजो आवाज येतालो. तसलो सुतली बोम. तितून भितर पावर आसा. एकदम फुटलो की तो तुज्या भितर लायफान चेंज करता. हे देवाचें उतर खावपाची गरज आसा भावा भयणांनो. देवाचें उतर आनी उतर आनी कांयच ना. हांव जेन्ना देवाच्या उतरा फाटल्यान धांवलो, देवान म्हाका म्हाज्या लायफान जाय पळय तें दिलें. मिलाग्री फाटल्यान मिलाग्री केल्यो. म्हाका कांयच उणें ना. आतां म्हाका खोशी आहा पळय ती म्हाज्या स्वर्गार म्हाका देव कितें म्हाका देवान एक बरें घर तयार केलें. कित्याक देवान म्हटलें आपूण वयता पयलो आनी तुमकां एक बरें घर हांव तयार करता. म्हाजो जेजू म्हाका घर तयार करता म्हणून म्हाका विश्वास आसा. आनी तेज्या उतरा प्रमाणे जियोवपाक म्हाजो आतां ठेवो. ह्या थेव्यान आमी जियोंक जाय. जेजूक लागून ह्या संवसारान जियोंक जाय. आमचें जिवीत आमी जियेता नाल्यार आमी जेजूकूय लागून जियोंक जाय. आपणाकूच लागून जियेले नाजाल्यार आमी शेणटेल्यो खंय तरी. मागीर इफान्यान रावन त्या गिरेस मनशा भाशेन लाजरुसाक उलो मारून कांय फायदो ना. मागीर उलो मारून कांय फायदो ना. जोवपाचो तो तूं जोवत आसतलोय. स्वर्गार आनी इफेन्ना मदें व्हडली खाई आसा. हे सायडींतलो मनीस हे सायडीन वचोंक शकना आनी हे सायडींतलो मनीस हे सायडीन येवंक शकना. मदें खाई आसा. आनी हे अब्रामान त्या गिरेस मनशाक सांगलें, तुज्या भितर आनी म्हाज्या भितर मदें एक खाई आसा. हांगुरलो मनीस थंय वचोंक शकना आनी थंयसरलो मनीस हांगर येवंक शकना. ताका लागून स्वर्गाचें तो राज आमकां जाय नाजाल्यार ह्या संवसारान आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवपाक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. गॅलेशियन 5:6 अशें म्हणटा, फॉर इन क्रायस्ट जीसस नायदर सर्कमसिजन नॉर अनसर्कमसिजन avails anything but faith working through love. जेजू हांगर म्हणटा, तूं भावार्थी जावन तूं ऑन भावार्थी. सर्कमसिजन म्हणजे भावार्थी जावन तूं ऑन भावार्थी. तितून म्हणटा कांय फरक ना म्हणटा तो. तितून फरक ना. तो भावार्थी आहलो
आनी तूं अनभावार्थी, पूण जेजू क्रिस्ताक तो तुवें मानून घेतलोय आनी जेजूच्या मोगान तो जियेलोय, नाजाल्यार जेजूच्या उतर म्हणटा भावाक मोगा शिवाय ना. मोग जावन आसा जो भावार्थाक चलयता. भावार्थाचो मेन इन्ग्रेडियंट्स म्हणजे मेन, आतां समज आमी बरें चिकन करता, आमी सगळें केलें, चिकन केलें, बरो मसालो घातलो, बेस्ट मसालो घातलो, सगळें केलें, मीठ तर आमी घालूंक ना. मीठ घालूंक ना नाल्यार तुजें चिकन फेल. कित्याक मीठ जावन आसा स्वाद दिवपी. मीठ तुजें त्या चिकनाक ती वाट दिता. मीठ ना नाल्यार तुका इमिजिएटली कोणें म्हणटलो अरे हेका मीठ ना मरे. तसोच भावार्थ. भावार्थ मोग नासतना आहा नाल्यार ताका भावार्थ ना. हेका म्हणटले भावार्थ आहा पूण तुका मोग ना मरे. जसो मीठ तुका स्वाद दिता तसो मोग तुका भावार्थान मेन इन्ग्रेडियंट्स. मोगा शिवाय भावार्थ चलोंक शकना. मोग आसूंक जाय. देवाक तुवें व्हरतो जागो दिवपाक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय, तेजो मोग तुवें अनुभवूंक जाय आनी तोच मोग तुवें तुजो दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय. तेन्ना म्हणूं येता तुज्या भितर भावार्थ आसा. पूण तुज्या भितर तर मोग ना आनी तूं म्हणटाय भावार्थ आसा, नाजाल्यार त्या मोगाचो कांय फायदो, त्या भावार्थाचो तुका कांय फायदो जावचो ना. संवसारान तुका घोडयेक जाय मेळत तुका वस्तू जाय पळय त्यो, पूण स्वर्गार तुका कांय फायदो जावचो ना. कित्याक तितून मोग ना. देव जावन आसा मोग. आमच्या भितर आमी पयलो मोग अनुभवूंक जाय, तेन्ना आमी खरी क्रिस्तांवां. हांवें दुसऱ्यांक म्हाजो मोग दाखोवंक जाय, दुसऱ्यांक म्हाज्या मोगा उदेशी म्हाजी तांकां चिंता आसपाक जाय, हांवें तेंची चिंता करपाक जाय. तेन्ना तुजो मोग दुसऱ्या उदेशी वाडत वयतलो. कित्याक जेन्ना तुवें दुसऱ्यांचो मोग केलाय जाल्यार तुवें तुज्या देवाचो मोग केलाय. म्हाजो पेलो म्हाज्या घरा कुशीक जियेता तेजो तर हांवें मोग करूंक ना, नाल्यार हांव जेजू क्रिस्ताचो मोग करूंक शकना. आनी आमी तर म्हणटा आमी क्रिस्तांवां आनी म्हाज्या शेजाराचो मोग तर हांवें करूंक ना आनी हांव म्हणटा हांव जेजू क्रिस्ताचो मोग करता. देव म्हणटा व्हडली फोट. हांव म्हणना, देवाचें उतर म्हणटा लव युअर नेबर एज यू हॅव लव्ड मी. म्हाजो तो तुवें मोग केला नाल्यार तुज्या नेबराचो मोग कर. नेबराचो मोग करूंक ना नाल्यार तुवें म्हाजोय करूंक ना. देवाचें उतर म्हणटा. पूण आमी जायते टायम अशें म्हणटा की आमी देवाचो मोग करता पूण आमच्या कुशीक रावता पळय तेंचेशीन आमची दुस्मानकाय. भाव भयणांनो, देव जावन आसा मोग. मोगा शिवाय कितें आमच्या लायफान घडटा तें कंप्लीट न्हू. कित्याक मिठा उदेशी जेवणाक तो रूच येना नाल्यार मोगा उदेशी देवाच्या कामान रूच ना. मोग जाय, मोगान करपाक जाय. आनी जायते टायम आमी चुकता ह्या मोगार. ह्या मोगान आमचें अशें आहा तूं म्हाजी पाट खरपी हांव तुजी खरपिता, असलो आमचो मोग. तूं म्हाका गिफ्ट दी हांव तुका गिफ्ट दिता. पूण देव तुज्या कडल्यान गिफ्टूय मागोना, तुजें बरेपणूय मागोना. फकत तो म्हणटा म्हाज्या उतरान तूं जिये आनी सगळें तुका जाय पळय तें हांव दितलो. पयलो आपणाचो सीक द किंगडम ऑफ गॉड. पयलो आपणाक सोद आनी आपणाच्या सोदपणान जिये आनी सगळें तुका मेवतलें. पूण आमी हो संवसार पयलो सोदता. ह्या संवसाराच्यो वस्तू आमकां पयल्यो जाय आनी मागीर आमी जेजूक घातला. ताका लागून आमच्या लायफान बरेपण येना आनी कोश्ट येतात. प्रेज गॉड, हालेलुया. फुडें अशें म्हणटा पळय जेम्स 2:26 अशें म्हणटा आमची कूड देवाचो आत्मो ना जाल्यार मेल्ली कूड. सिंपल भाशेन म्हणचें जेन्ना आमी जियेता
तेन्ना आमच्या भितर आत्मो येता. जेन्ना आमी मोत्ता आमचो आत्मो सोडटा. म्हणजे आत्मो आमचो मेन. कुडीक आमच्या व्हॅल्यू ना. आत्मो ना जाल्यार ही कूड एक मेल्ली कूड म्हणटात. आत्मो मेन. आनी ह्या आत्म्यांक आमचें नांव आसता. रेमंड म्हणजे रेमंड ह्या आत्म्याचें नांव. एकदां तो मेलो की ताका रेमंड म्हणून उलोव करिना. ताका म्हणटा अरे ते मेल्ले कुडीक हाडली, ते मेल्ले कुडीक मातयेक लायली. नांव तुज्या आत्म्याक आसता. आनी जेन्ना तूं स्वर्गार वयतलो तेन्ना तुजें नांव तें कशें कळोन येता. जेन्ना हो गिरेस मनीस मरता ताका लाजरूस म्हणटा थंयसर. आतां तेजी कूड तेज्या बारी वयर वचोंक नासली, ताचो आत्मो गेल्लो. आनी हो आत्म्यांक ह्या गिरेस मनशाचो आत्मो ओंकोता आनी ताका नांवान उलो करता, लाजरूस. आमचे कुडीक नांव आसा, आमचे कुडीक नांव ना, आमच्या आत्म्याक नांव आसा. ही कूड कांय फायद्याची न्हू भावा भयणानो. सुबेज तुमचे इन्व्हेस्टमेंट हे कुडीर करिनाकात. इन्व्हेस्टमेंट जर तुमचे करपाचें आसा जाल्यार देवाच्या उतरान करा. कित्याक भावार्थ काम ना जाल्यार मेल्लो भावार्थ. भावार्थ काम नासतना मेल्लो भावार्थ. भावार्थ काम नासतना म्हणजे कितें. आतां म्हाका भावार्थ आहा पूण म्हाजी कामां ना. म्हणजे अशें हांव तर देवाचे भावार्थ धरता. जेजूच्या गायांनी हांव बरो जालो. नाजाल्यार म्हाजें काम कितें. हांवें आतां भावार्थ धरलो जेजूच्या गायांनी हांव बरो जालो. म्हाजें काम कितें. म्हाजें काम हें आसा की हांव उठ्ठा आनी चलोंक लागता. खाटीर न्हिदोन रावना. खाटीर न्हिदोन रावलो नाल्यार हांवें भावार्थ धरूंक ना. ताका लागून देवाचें उतर म्हणटा भावार्थ काम ना जाल्यार मेल्ले मोडे. भावार्थ आसा नाजाल्यार तुवें तो भावार्थ तुजो दाखोवपाक जाय. फेथ विदाउट वर्क इज डेड. भावार्थ काम नासतना मेल्ली कूड. भावार्थ म्हणजे तुवें तुजें काम दाखोवंक जाय. तुवें दाखोवंक जाय जेजू तुज्या गायांनी हांव बरो जालो, हांवें मारलो आनी हांव चलोंक लागलो आनी त्या दुयेंसाचेर हांव फोकस करिना. तुमी म्हणटले भावा तुका तें सांगपाक इजी. आनी हांव खरेंच सांगता म्हाका सांगपाक इजी. कित्याक तुमकां जायत्या जाणांक दिसता आसतलें हो भाव देवाच्या उतरान हाका कांय जायना. तशें ना. तशें ना. सैतान कोणाक सोडिना. जितके तूं तेज्या किंगडमाचेर तूं वार करता तो तुका तितको एटॅकूय करता. पूण तेज्या उतरांचेर हांव म्हाजो फोकस दवरतलो काय हांव देवाच्या उतराचेर फोकस दवरतलो हें म्हाजेर आसा. तो म्हाज्या कानान जाय तें सांगतलो. म्हाज्या मनान जाय ते विचार हाडटलो. पूण तेजे विचार हांव तोंडांतल्यान उलयता काय. कित्याक आतां पळय म्हाका समज कसलें दुयेंस जालें जावं तुमकां कोणाकूय कसलें दुयेंस जालें. डॉक्टरान तुका सांगलें आनी तूं कितें करताय त्या उतराचेर तूं नियाळ करीत आहाय. आनी कोण येयलो मेवलो ताका तूं सांगताय अरे डॉक्टरान म्हाका हें सांग, डॉक्टरान म्हाका हें सांग. 20 जाणांनी विचारलें कशें आहाय. आख्खी तुवें हिस्ट्री सांगली. एक सुणो वोकोना. कितें तेज्या सुण्याच्या पोटान जाता पळय सुणो वोकोना पळय तशें आमी आमचे दुयेंस आख्खे ते कोणें विचारलें अरे बाबा तूं कसो आहाय. बाडा डाडा डाडा करून सगळें तें वोकोन ताका सगळें दिलें. गरज ना. कितें केलें तुवें. कितें केलें तुवें. न्हय सगळें वोकोन कितें केलें. मरण तुज्या लायफान तुवें उलयलें. डॉक्टरान सांगलां तें तुवें आयकलें. तेजेर नियाळ केलोय. तें तुज्या तोंडांतल्यान तुवें उच्चारलें. देवाचें उतर भावार्थ कसो येता. देवाच्या उतरान येता. आनी भिरांत कशी येता देवसाराच्या उतरान येता. भावार्थाचें उतर आमकां जेजूच्या बुकान मेवता आनी देवसाराची उतरां ह्या संवसारान मेवता. आतां हांव ह्या संवसारान ह्या डॉक्टरान सांगलां पळय तेजें म्हाजें नियाळ आहा काय जेजू आपणाच्या उतरान म्हणटा म्हाज्या गायांनी तूं बरो जालाय त्या उतराचेर हांव विश्वास दवरता काय डॉक्टरान सांगलां पळय त्या उतरांचेर हांव विश्वास दवरता.
डॉक्टर सांगता ते खरें जावन आसा, हांव म्हणना ती तो फोट उलयला, पूण देवाच्या उतरा वयर आनी दुसरें उतर खंयचेंच ना. डॉक्टर उलयला तो फॅक्ट, पूण देवाच्या उतर आसा ट्रूथ. फॅक्ट चेंज जावंक शकता, ट्रूथ तुजें केन्नाच चेंज जावचें ना. हो सर्ग आनी संवसार एक जायत, पूण देवाचें उतर केन्नाच जाल्ल्या बगर रावचें ना. जें उतर देवान उलयलां तें उतर जाणूच तुका परत येता. तेका लागून प्रोवर्ब्स 18:21 म्हणटा, जिवीत आनी मरण म्हाज्या जिबेर आसा. डॉक्टराची उतरां उलोवपाची गरज ना. हांवें जायते टायम पळयला, हांगरूय पासून हांव केन्ना म्हणटा न्हू कोणाक कितें प्रेयर करपाच्या, सिंपल लायनीन सांगल्या पुरो. म्हाका जोर येयला, म्हाका अमकें, म्हाका फूल डिटेल सांगपाची गरज ना. ना डॉक्टरान सांगला तुजो इतको हें आहा आनी इतको हें ABCD ना. सैतान रावता आहले उतरां. सिंपल सांगलें, मागणें केलें कबार, हांवें बिलीव करपाक जाय तें म्हाका मेवलें. विश्वास दवरपाक जाय जेन्ना हांवें मागणें केलें तें म्हाका मेवलें म्हणून. तेका भावार्थ म्हणटा. भावार्थ हांवें दाखोवन दिवपाक जाय म्हाज्या कोरण्यांनी. भावार्थाचें मागणें हांवें केलें, हांव मागीर तेजे उपरांत म्हाज्या कोरण्यांनी हांव करून दाखयता की हांवें तें मानलें आनी म्हाका तें मेवलें म्हणून. मेवल्या उपरांत मानता तोल्ले तेका भावार्थ म्हणना. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीसस. 2 Corinthians 5:7, For we walk by faith and not by sight. आमी भावार्था उदेशी चलपाक जाय, कितें दिसता तेजे उदेशीन. आनी 90% लोक आमी कितें पळयता पळय तेजेर चलता, भावार्थाचेर चलना. सॉरी म्हणपाक सॉरी, हांव म्हणपाक हें सॉरी. 90% लोक कितकोय देवाच्या उतरान आसो, पळयता पळय तेजेर उलयता, भावार्था उदेशी जेल. आनी देवाचें उतर हांगर म्हणटा, भावार्थान जियोवपाक जाय. आनी देवान तर म्हटलां तूं भावार्थान जिये, नाल्यार तूं भावार्थान जिये, तुजी कूड तुयशीन कितें उलयता पळय तितून जियेनाका. देवान आमकां हे 5 सेन्सीस दिल्या आमच्या बरेपणा खातीर. तेजो दृश्ट उपयोग करपाक न्हू. म्हाजें आंग दुखता, म्हाजी पाट दुखता नाल्यार देवाचें उतर उलय. दुखता पळय तें उलयनाका. देव सांगता हांगर भावार्थ, तुजो भावार्थ उचार, भावार्था प्रमाणे चल. कितें तुका दिसता तुज्या आंगान तेज्या उदेशी तूं करिनाका. हें करपाक गरज भावा भयणानो. आनी चड तर क्रिस्तांवांक खंयचो शेणटान जाल्यार ह्या उतरान शेणटा. देवाचो आमी तर पाटलाव करता, नाल्यार ह्या उतराचो आमी पाटलाव करपाक इम्पॉर्टंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणटा तो ह्या देवाच्या उतराचो पाटलाव करपाक. आमी चलपाक जाय भावार्थान, कित्याक आमी भावार्थी लोक, विश्वासी लोक आमी. आनी आमी भावार्थान जेन्ना चलता आनी आमच्या कुडीक आमी कॅप्टिवेट करता, आमचे कुडीचेर आमी कंट्रोल करता, तेन्ना उगडास दर भावा भयणानो तुका जाय पळय तें देव दितलो. कित्याक तूं भावार्था, कित्याक आख्ख्या गॉस्पलान तूं चॅक करशी, 4य गॉस्पल बरयल्या पळय तितून जेजू एकूच म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू म्हणना आपणेन तुका बरो केलो. आख्ख्या बायबलान खंयच म्हणना जेजू आपणेन तुका बरो केलो. जेजू आमकां बरो करिना. जेजून आमकां ऑलरेडी करून दवरलें कितें करूंक जाय पळय तें. आमच्या भावार्था उदेशी आमी बरी जाता. जेजू म्हणटा व्हडलो तुजो भावार्थ, तुज्या भावार्था उदेशी तुका बरेपण मेवलें. जेजूचेर तुका विश्वास दवरपाक जाय. हांवें सांगलें भावार्थ म्हणजे जावन आसा हो आमचो हात, जे जेजून आमकां दवरला तें आमी काडून घेता विश्वासान, हें आमचें म्हणून. हो हात जावन आसा भावार्थ. जेजून ऑलरेडी करून दवरला. जेजू आतां कांय करिना. मागीर तुजें कशें करतले भावार्थान. भावार्थान तूं आपणाचें करूंक शकता तें. तेका लागून भावार्थ एक व्हरतो आमचो आसपाक जाय. कित्याक फुकट देणें तें देवाचें. तेच्या उतरान तुका भावार्थ मेवता भावा भयणानो.
हांव तर म्हणटा जेजूचेर म्हाजो भावार्थान आयला, हांवें तो दाखोवंक जाय, हांवें तो चलपाक जाय. क्रिस्तांवपण आमी भावार्थान चलपाक जाय भावा भयणां. क्रिस्त हांव म्हणटा, हांव आतां हांगर क्रिस्त हांव म्हणटा पळय तेंचे हांव उलयतां, कित्याक कोंकणी भाव भयणी आहा म्हणटकच हांव क्रिस्तांव म्हणटा म्हणजे क्रिस्त हांव म्हणटा पळय त्या लोकांचे हांव उलयतां. आनी सगळे हांगर क्रिस्त हांव म्हणपी मनशां आहात. आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. जो मनीस म्हणटा आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट तो क्रिस्तांव. प्रेज गॉड, हालेलुया. आतां भावार्थ कितें? हांवें इंग्लिशीन हेजेर टिचींग केलां, पूण म्हाका कोंकणीनूय करपाक जाय टिचींग. कित्याक इंग्लिशीन हांवें केलां म्हणटकच कोंकणीन करतलो अशें ना. भावार्थ आमी पयलो पळोवपाक जाय. कितें पळोवपाक जाय आमी? फेथ पयले पळय. कितें पळय? देव आमकां कितें दाखोवंक सोदता तें पळय. देवाचे देव आपणाच्या दोळ्यांनी तुका कितें पळयता, आपणाच्या दोळ्यांनी तुका कितें पळोवंक लायता तें आमी पयलें पळोवपाक जाय. दुसरें आमी उलोवपाक जाय. उलोवपाक म्हणजे कितें? हो संवसार देवान उलोवन रचलो. सगल्यो देवाच्यो प्रॉमिसीस, सगल्यो देवाच्यो प्रॉमिसीस वॉयस एक्टिवेटेड म्हणजे उलयल्या उपरांतूच तेजो आमकां तें मेळोंक शकता. जिवीत आनी मरण म्हाजे जिबेर आसा म्हणटकच हांवें उलोवपाक जाय. देवाची उतरां जेन्ना हांव उलयतलो हांव जिवीत उलयतां म्हणटकच इम्पॉर्टंट हांव देवाचें उतर उलोवपाक म्हाज्या तोंडांतल्यान, तें काळजान घालपाक जाय आनी तोंडांतल्यान उलोवपाक जाय. आतां हांव काळजान घातलें आनी तोंडांतल्यान हांवें उलयलें, मागीर त्या उतराचें कितें करूंक जाय? त्या उतराचेर हांवें उबो रावपाक जाय. आतां हांवें मागणें केलें, हांवें देवाचें उतर उच्चारलें, पूण म्हाजें मन ह्या संवसाराचेरूच आहा आनी म्हाजे प्रॉब्लेम आहा तेजेरूच आहा, नाजाल्यार कितें जाता? हांवें हांगर मागणें केलां तेजेर म्हाजो विश्वास ना. तेका लागून तुवें पयलें देव तुका कितें पळोवंक सोदता पळय तें, दुसरें तुवें उलयलें देव तुका कितें उलोवंक जाय पळय तें, आनी तिसरें तूं त्या उतराचेर उबो रावलें. आनी देवान आमकां दाखोवन दिलां दोन मनशां घर बांदता. एकलो बांदता खोडपाचेर आनी एकलो बांदता रेंवेर. खोडपार बांदता तो देवाच्या उतराचेर बांदता आनी रेंवेर बांदता तो संवसारीक. देवाच्या उतराचेर आमी आमचें घर बांदपाक जाय, तेच्या उतराचेर आमी उबी रावपाक जाय, हें आमी जाण जावपाक जाय. भावार्थान आमकां 3 वस्तू आसपाची गरज आसा. एक, आमी पळोवंक जाय देव आमकां कितें दाखोवंक सोदता तेज्या दोळ्यांसान आमी कितें पळोवंक जाय तें पळोवपाक जाय. दुसरें, आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान घालून तोंडांतल्यान उच्चारपाक जाय. आनी तिसरें, जें उतर आमी उच्चारलां त्या उतराचेर आमी उबी रावपाक जाय. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी आतां जेरेमाया पळय कितें म्हणटा पळय तो. जेरेमाया 1:11-14. तेन्ना देवाचें उतर जेरेमायाक येयलें आनी जेरेमायाक देवान विचारलें, तूं कितें पळयताय? आनी जेरेमायान म्हटलें, हांव एक झाडाचें एक ब्रांच पळयता, एक खानी पळयता. हांव एक झाडाची खानी पळयता. आनी देवान ताका म्हटलें, तूं पळयताय तें बरें आसा आनी हेच हांव तुज्या लायफान, हेच उतर हांव तुज्या लायफान हाडटलो. म्हणजे हांगा जेरेमाया कितें करता? जेजू म्हणटा, तूं पळयताय हांव कितें, तूं कितें पळयताय? जेरेमाया विचारता, तूं कितें पळयताय?
आनी जेरमाया म्हणटा हांव पळयता हांव जावन आसा ती बरी खाणी आनी हे खाणी तुज्या भितर रिगलेली आसा आनी जेजू म्हणटा देव म्हणटा तूं कितें पळयताय तें बरें आसा फुडें मागीर ताका पुत्तून इसादता आनी परत देवाचें उतर ताका येयलें दुसरे टायम आनी देवान ताका विचारलें आतां तूं कितें पळयताय आनी जेरमायान ताका परत म्हटलें हांव आतां एक मोडको उदकाचो खतखतो येता तो पळयता एक मोडको उदकाचो खतखतो येता तो पळयता आनी तो नॉर्थ सायडीन आसा आनी तेन्ना देव ताका म्हणटा तुवें पळयलाय तें बरें आहा कित्याक अशेंच घडोवन येतलें नॉर्थाक सावन हांगर सगळी दृश्ट येतले ह्या संवसारांत जेरमाया देव ताका कितें दाखोवंक सोदता तें पळयता जेजू आमकां कितें दाखयता भावा भयणांनो खुर्सार आसा तो खुर्सार तेजे 2 हात ओपन केल्ले आसा आनी पांये एकामेकाचेर घातलेले आसा ह्या खुर्सा वयल्यान सांगता तो म्हाज्या गायांनी तूं बरी जाल्या तूं पळयताय तुजें दुयेंस त्या खुर्सार आहा काय तूं पळयताय जेजू तुका दाखोवंक सोदता तुजें दुयेंस त्या खुर्सार आसा भाव भयणांनो जेजू हांगर दाखोवंक सोदता हो खुरीस आसा ह्या खुर्साचेर तूं तुजें दुयेंस पळयताय काय विचारता तो आनी ह्या खुर्साचेर हांव तर म्हाजें दुयेंस पळयता नाल्यार तो तुका सांगता म्हाज्या गायांनी तूं बरें जालें तुवें तर पळोवंकूच नाय भावा भयणांनो की तुजें दुयेंस त्या खुर्सार आसा म्हणून तूं बरेंपण कशें मेळटलें तुवें पयलें पळोवपाक जाय देव तुका कितें दाखयता पळय तें तुवें पळोवपाक जाय तुजें दुयेंस त्या खुर्सार खिळायलेलें तेन्ना देव तुका तूं मागताय पळय तें दिता कित्याक तुवें तर पळोवंकूच नाय तुजें दुयेंस त्या खुर्सार नाजाल्यार तूं फकत म्हणटाय जेजू तुज्या गायांनी हांव बरी जाल्या तुजो ऑडियो आनी तुजो व्हिडियो मॅच जायना पयलो हांवें विज्युलायज करपाक जाय म्हाजें दुयेंस त्या खुर्सार आसा म्हाका देव दाखयता त्या खुर्सार हांवें खिळायला हांवें तें मानून घेवपाक जाय भावा भयणांनो हांगर जेरमाया तशेंच मानून घेता आपूण जावन आसा ती बरी बरी खाणी आनी म्हाज्या तोंडांतल्या उतरां तूं उलयतलोय आनी तशेंच घडोवन येतलें म्हणून जेजू ताका पयलेंच दाखोवन दिता आनी आमकांय जेजू दाखोवन दिता त्या खुर्सार हांवें तुजें दुयेंस खिळायलें आसा कसलें दुयेंस जावन तें हांव त्या दुयेंसाचेर आड येयल्लो आसा त्या दुयेंसाक हांवें आपणाच्या रोगतान हांवें धुवन काडलेलें आसा म्हाज्या गायांनी तूं बरें जालें म्हणून तूं मानून घे म्हणटा आनी जेन्ना तूं पळयतलोय देवान केला पळय तें तुज्या लायफान जाला म्हणून तेन्ना देवाक तूं अनुभवतलें तेन्ना तुजी पेकोवणी खरीच जातली जो मेरेन तुवें त्या खुर्सार तुजें खिळायलेलें तुवें तुजें रूप पळोवंक नाय तुजें तें दुयेंस त्या खुर्सार पळोवंक नाय तो मेरेन तूं फकत देवाचें उतर म्हणटाय तुवें तो विजन करूंक नाय तुजो ऑडियो आनी व्हिडियो तुजो मॅच जायना इम्पॉर्टंट जेजून त्या खुर्सार कितें केलां तें पळोवपाक इम्पॉर्टंट ते जेजूचे हात अशें आसा तें पळोवपाक इम्पॉर्टंट तेजे गाळे पळोवपाक इम्पॉर्टंट त्या गायांनी तुजें दुयेंस आसा तें पळोवपाक इम्पॉर्टंट जेन्ना देव दाखयता तें तेन्ना तूं पळयतलें आनी तूं म्हणटलें जेजू तुवें हें दुयेंस येलाय ऑलरेडी खुर्सार म्हाज्या आंगान कसलेंच दुयेंस ना त्या दिसा तुज्या लायफान आनी दुयेंस रावचें ना हे उगडास दर भावा भयणांनो ही देवाची मांडणी आमी मानून घेवपाक जाय आमच्या दोळ्यांनी आमी पळोवपाक जाय आनी आमी हांगर जायतीं जाणां आमी हांगर चुकता तेका लागून देवाचें उतर हें आमकां अशें दाखयता प्रेज गॉड हालेलुया थँक्यू जीजस साम्स 27:11-14 म्हणटा टीच मी युअर वेज ओ लॉर्ड एंड लीड मी इन अ स्मूथ पाथ बिकॉज ऑफ माय एनिमीज डू नॉट डिलिव्हर मी टू द विल ऑफ माय एडवर्सरीज फॉर फॉल्स विटनेसेस हॅव रिजन अगेन्स्ट मी एंड
such as breath out violence, I would have lost heart, unless I have believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. आमी पळोवपाक जाय जे भावा भयणांनो, देवसार ह्या संवसारान भोंवता आनी भोंवता तो पळोवपाक कोण रॉंग उतरां उलयता, कोण देवाच्या उतरा कडल्यान पयस आहा, कोण मरण आपणाचे जिविता तोंडांतल्यान उच्चारता, भोंवता तो. आनी जेन्ना रॉंग उतरां उलयलें टाक मारली एंट्री ताणें, कित्याक एंट्री तुवें दिली. जेन्ना देवसाराची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान आमी उलयता तेन्ना एंट्री आमी दिली. ताका लागून आमी पळोवपाक जाय, तेच्या दोळ्यांनी आमी पळोवपाक जाय देवान आमकां कितें प्रॉमीस केलां. तो म्हणटा आपणें तुका बरें जिवीत दिवपाक, आपणें तुका लँड ऑफ हनी, मिल्क एंड हनी म्हणजे दूध आनी म्होंव आसलेले जागो हांवें तुका चूज केला. म्हणजे तुका अबांडन्सान तुका हांवें दिला. जेन्ना देवाच्या उतराच्या भावार्थाचेर वयता, देवाच्या उतरा प्रमाणे ते जियेता, देवाची घोटाय तुज्या भितर येता. एंड ही शाल स्ट्रेंथन युअर हार्ट, वेट आय से ऑन द लॉर्ड. घोटाय येता देवाच्या उतरान भावा भयणांनो. झगडपाक तुका सैतानाचेर मांडणी मारपाक तुका देवाच्या उतर घोटाय दिता. आमी पळोवपाक जाय देव आमकां कितें दाखोवंक सोदता पळय तें. आमी पळोवपाक जाय देवान आमकां म्होवाचे आनी दुदाचे जागो आमकां ऑलरेडी दवरला. म्हणजे म्होवाचे आनी दुदाचे म्हणजे सगळें आमकां जाय पळय तें देवान आमकां ऑलरेडी दवरलेलें आहा. पूण आमी रॉंग उतरां उलयता, आमी देव आमकां कितें दाखोवंक सोदता तें आमी पळयना म्हणून आमी शेणलेले आसा. आमी पळोवपाक जाय आमकां देव कितें दाखोवंक सोदता. देवाची मांडणी म्हाज्या लायफाक लागून कितें आसा ती देवाच्या उतरान मेवतली तुका. आमी जायते टायम देवा लागीं वयता आनी आमी कितें म्हणटा, म्हाका बेसांव घाल, म्हाका बरो कर, म्हाज्या भुरग्यांक हें कर, म्हाज्या हेका हें कर, म्हाका एक गाडी जाय, हें जाय. देव कितें म्हणटा? देवान तुका बेसांवान बोल्ला, एफिशियन्स 1:3. देवान तुका दुयेंस आहलो, सगळे दुयेंस आहलो तुका पेकोवणी दिला, 1 Peter 2:24. त्या उतरा प्रमाणे आमी उलयता, उतरा प्रमाणे आमी पळयता. पळोवपाक जाय भावा भयणांनो, देव तुका दाखोवंक सोदता तें पळोवपाक जाय. प्रेज गॉड. जॉन 9:35-41 अशें म्हणटा, Jesus heard that they had cast him out, and having found him, he said, Do you believe in the Son of Man? He answered, And who is he, sir, that I may believe in him? Jesus said to him, You have seen him, and it is he who is speaking to you. He said, Lord, I believe, and he worshipped him. Jesus said, For judgment I came into this world, and those who do not see may see, and those who see may become blind. आमी ह्या संवसारांत तो जियेता भावा भयणांनो, देवाच्या दोळ्यांनी जियोंक जाय. कित्याक जो जेजू ह्या संवसारान येयलो, हो चल्लो तो आमकां लागून ह्या संवसारान येयलो म्हणून आमी भावार धरपाक जाय. आनी हांगर वो मनीस देवाशीन येयल्लो पेकोवणी मागपाक, आनी देव ताका विचारता, तूं आपणाचेर विश्वास दवरता, तूं बरो जातलोय म्हणून. आनी वो म्हणटा वय हांव भावार दवरता. आनी तो विचारता ताका कोणाचेर भावार दवरपाचो. तो म्हणटा जेजूचेर भावार दवरपाचो, जेका तुवें पळयलाय तेजेर भावार दवर. आनी तो म्हणटा आपूण भावार दवरता. आनी तेन्ना जेजू ताका हें सांगता, लॉर्ड आय बिलीव. ही वर्शिप्ड हिम. जीसस सेड, फॉर जजमेंट आय केम इन टू दीस वर्ल्ड. आपूण ह्या संवसाराक नीती करपाक येयला. कोणाक दिसती पडना तेका दिसती पडपाक. वो कुड्डो आहलो, हेका दिसती पडनासलें, पूण आपणाच्या दोळ्यांनी तेणें ताका हो संवसार दाखयलो. आमी पळोवंक जाय देवाच्या दोळ्यांनी हो संवसार.
आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयता तेन्ना आमकां सगळे ह्या संवसाराच्यो मांडण्योच दिसती पडटा. आनी देव म्हणटा आनी दुसरी म्हणटा कोण हो संवसार पळयता आपणाच्या दोळ्यांनी पळयना ते कुड्डे म्हणटा. आमी जेजूच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळयता काय आमच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळयता? आमच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळयता नाल्यार जेजू म्हणटा तुमी कुड्डे. भाव भयणांनो रागार जायनाका म्हाज्या तोंडांतल्यान हें उतर येता म्हणून. हें जेजूचें उतर. तो म्हणटा जो कोण पळयना म्हणजे जो कोण हो संवसार ह्या दोळ्यांनी पळयना पूण आपणाच्या दोळ्यांनी पळयता तेका दिसती पडटलें. आनी हे दोळे दिल्या पळय ह्या दोळ्यांनी पळयता आनी आपणाच्या दोळ्यांनी पळयना ते कुड्डे म्हणटा. आमी जेजूच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय भाव भयणांनी हो संवसार, तेन्ना हो संवसार आमकां बरो दिसतलो. तेन्ना आमी जेजूच्यो मांडण्यो आमी पळोवन घेतल्यो, तेन्ना आमी जेजूच्या मांडण्या प्रमाणे आमी जियेतल्यो. इम्पॉर्टंट भावा भयणांनो, हे भावार्थाचो टॉपीक एकदम इम्पॉर्टंट. कित्याक हो आमची बायबल क्लास जाता नाल्यार हे भावार्था उद्देशी ही जावपाक जाय. हांगर आमी कितें शिकता पळय तें आमी हे जियोवपाक जाय. आयच्यान भावा भयणांनो ही आमकां ही चश्मा दिल्यान ती काडून सेपरेट दवरुया आनी देवाच्या दोळ्यांनी पळोवपाक आमी ट्राय करुया. जेजू म्हाज्या बद्दल कितें पळयता तेज्या दोळ्यांनी हांवें पळोवपाक जाय. जेजून म्हाका ह्या संवसारान कित्याक धाडला तेज्या दोळ्यांनी हांवें पळोवपाक जाय. जेजू म्हणटा म्हाज्या गायांनी तुका पेकोवणी मेवली. जेजू म्हणटा हांवें तुका बेसांवान भरला तेज्या दोळ्यांनी पळय. खंयची बेसांवां तुजेर आसा ती तेज्या दोळ्यांनी पळय. नाजाल्यार ह्या संवसाराच्या दोळ्यांनी पळयली तो तुका डेली बेसांवांनी भरता पूण तुका ती बेसांवां दिसती पडनात. कित्याक देवसारान तुजे दोळे धांपलेले आसा. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा ह्या संवसारीक दोळ्यांनी जो पळयता, परत म्हणटा ह्या संवसारीक दोळ्यांनी जो हो संवसार पळयता तो जावन आसा कुड्डो. आनी जो मनीस तेच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळयता तेका दिसती पडटलें. प्रेज गॉड, हालेलुया. जॉन 14:9 म्हणटा Jesus said to him, I have been with you so long, yet you have not known me, Philip. He who has seen me has seen the Father. So how can you say, show us the Father? भाव भयणांनो, आमी जेजूक पळयला नाजाल्यार आमी बापाक वळखता आनी पवित्र आत्म्याक वळखता. तेका लागून जेजू आमच्या लायफान सेंटर. जेजूक तो तुवें अनुभवलोय जाल्यार तुवें बापाक अनुभवलोय, तुवें पवित्र आत्म्याक अनुभवलोय. जेजूच्या दोळ्यांनी तुका बापूय दिसती पडटलो, तुका पवित्र आत्मा दिसती पडटलो. जेजूच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळोवपाची गरज आसा. ह्या संवसारीक जे दोळे आमकां दिल्यात ते आमी आतां देवाच्या दोळ्यांनी हो संवसार पळोवपाक ट्राय करपाक जाय. ओत्मीकपणान आमी हो संवसार पळोवया. ओत्मीकपणान आमी हो जेन्ना संवसार पळोवपाक आमी स्टार्ट करतले तेन्ना भावार्थान आमी वाडत रावतले, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतले. हांगा जेजू आमकां सांगूंक सोदता ते म्हाज्या उतरा प्रमाणे जिये. म्हाजें उतर तुका कितें सांगता तें तूं पळय. पयले अनुभवच्या पयले तूं पळय हें म्हाजें उतर तुका कितें सांगूंक सोदता. तुज्या दोळ्यांनी हें उतर पयले पळय, विज्युअलायज कर, एक इमेज कर तेजी. हे देवाचें उतर आपणाक कितें सांगूंक सोदता. तो फिलिपाक सांगता आपूण तुज्या बारी हांगर इतको आतां टायम भोंवलो, 3 वर्सां हांव तुज्या बारी भोंवतां, पूण आतां तूं म्हाका विचारताय म्हाका बापूय दाखय म्हणून. जेणें म्हाका पळयला तो म्हाज्या बापायक पळयता, पवित्र आत्म्यान पळयता. त्रिएक देव पूण एक. त्रिएक देव पूण एक. तेंचे विचार सगळे एकूच. आत्मो, दे आर वन इन स्पिरिट. आत्म्यान एक. त्रिएक देव पूण आत्म्यान एक. एका आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान तिगूय कनेक्टेड. चिंतात एकेच भाशेन. जेन्ना स्वर्ग रचपाचो, संवसार रचपाचो आसलो तेन्ना बापायन प्लॅन केलो,
जेजून उतर उलयले, पवित्र आत्म्यान घडून हाडले. युनायटेड वर्क. ताका लागून 3 म्हणजे कंप्लीट. 3 म्हणजे कंप्लीट. बायबलान फिगर 3 म्हणजे कंप्लीट. प्रेज गॉड. हालेलुया. आता दुसरे उलोवंक जाय. कित्याक उलोवंक जाय भावा भयणांनो, ते देवाचें उतर कितें सांगता तें पळोवया. 2 Corinthians 4:12-14. So then death is working in us, but life in you. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believed, therefore I spoke. We also believe, therefore we speak, knowing that who has raised up the Lord Jesus will also raise up with Jesus and will present us with you. आमी विश्वास करता जेजूचेर म्हणून आमी जेजूक परगट्टा. तुवें तर विश्वास करूंक ना जाल्यार तूं जेजूक परगटूंक शकना. तुवें पयलो ताका मानून घेवपाक जाय तुज्या लायफान, तेन्ना तूं ताका परगटूंक शकता. आमी विश्वास केला म्हणून आमी उलयता, आनी आमी जे उलयता आनी जे आमी विश्वास केला म्हणून आमी परत आमी ते उलयता. कित्याक आमकां खबर आसा ज्या जेजू मेल्लेल्यांक जिवंत केला, आमकांय तो पुनर्जिवंत करतलो. हो भावार्थ आमचो. आनी ताका लागून भावा भयणांनो, मेले पासून ना जाल्यार आमकां मरण ना. इवन इफ वी डाय, वी वील नॉट डाय. पूण जायते टायम अशें दिसतले, अरे हो कितें तरी सांगता, मेल्यारूय म्हाका जिवीत हा, मरणूय हांव मरचो ना. तूं मरतलो ह्या संवसाराक, पूण जिवीत, साशणीक जिवीत तुका जेजू भारी आसा. हांगर तुका एक्सपायरी डेट आसा. तूं एक कसले फूड प्रॉडक्ट आसता, तांकां 6 म्हयने एक्सपायरी डेट आसता. फूड प्रॉडक्ट चडशे आसता तांकां 6 months एक्सपायरी प्रॉडक्ट आसता. एक्सपायरी डेट तांकां 6 months आसता. आमची एकुडी 120 मॅक्झिमम. तेच्या वयर आमी वचना. एक्सपायरी डेट आसा आमचेर. पूण जो जेजून जियेता ताका एक्सपायरी डेट ना. ताका साशणीक जिवीत आसा. त्या जिविताक साशणीक जिवीत ना. ताका लागून ह्या जेजूच्या उतराचेर हांवें भावार धरूंक जाय आनी ते म्हाज्या तोंडांतल्यान हांवें उच्चारूंक जाय. जेन्ना हांव म्हणटा हांव जियेतलो, हांव मरचो ना आनी हांव जियेतलो आनी जेजूक हांव परगट्टलो, तेन्ना भावा भयणांनो, तूं जायते लोक तुका सांगत, जायते लोक तुका अशें सांगता, जेजू खबर आहा, देवाक खबर आहा आमी केन्ना मरतले पळय ते. देव आमचेर मरणाची डेट घालिना. ताका खबर आसत आमी केन्ना मरतले ते. पूण मरणाची डेट तो आमचेर घालिना. मरणाची डेट आमी आमचेर घालता. कशी? देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना. सैतानाक आमी आमचेर अधिकार दिता, तेन्ना आमची कूड पिड्यार जावन आमी मरता. पूण देवाच्या उतर तो तूं डेली हें कन्फेस करची. आनी कोणाक खूब वर्सां जिवंक जाय नाल्यार हें उतर कन्फेस कर. हांव मरचो ना, हांव मरचो ना, पूण हांव मरचो ना, पूण हांव जेजूचें नांव परगट करतलो. I will not die and I will not die and I will proclaim the Lord. I will live and I will proclaim the name of the Lord. I will not die, I will live and I will proclaim the name of the Lord. हांव मरचो ना, हांव जियेतलो आनी जेजू क्रिस्ताक हांव परगट करतलो. तूं लायफाची एटलिस्ट 5 ते 10 वर्सां तूं वाडयतलें. देव तुजेर एक्सपायरी डेट घालिना. तूं तो देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेत रावशी. एक टायम तूं बेगीन वचत, लेट वचत, पूण जेन्ना तूं उतर उलयता नाल्यार तूं उतरान तुजें जिवीत काडटा. आय विल नॉट डाय, आय विल लिव अँड प्रोक्लेम द वर्क ऑफ द लॉर्ड. आय विल ग्लोरिफाय हिम. कित्याक उतराचेर पावर आसा. आमी जायत्या टायम आमी चिंता देव आमचेर एक्सपायरी डेट घालता. ना, घालिना. देवाचें उतर म्हणटात घालिना म्हणून. आनी हें उतर म्हणटा आय विल नॉट डाय, आय विल लिव
and I will proclaim the name of the Lord. म्हणजे देवाची एक्सपायरी डेट ना. आपूण मरचो ना म्हणटा, हांव जियेतलो आनी देवाचे राज हांव परगट करतलो. म्हणजे देवान तुका तुजे वर्साय वाडोवपाक तुका पावर दिल्लो आसा. पूण हांवें तर मानून घेतला देवान म्हाजेर ऑलरेडी एक्सपायरी डेट घातलेली आहा, नाजाल्यार मागीर सैतान ते तुज्या लायफान ते उतर पाळून करतलो. पूण तर हांव सदांच सांगता भाव भयणांनी हे वड आसता, आय विल नॉट डाय, आय विल लीव एंड आय विल प्रोक्लेम द नेम ऑफ द लॉर्ड. हांव मरचो ना, हांव जियेतलो आनी हांव देवाची राजवड हांव परगट करतलो. प्रेज गॉड, हालेलुया. प्रोवर्ब्स 18:21 अशें म्हणटा, जिवीत आनी मरण म्हाज्या जिबेर आसा, आनी कोण ह्या उतरांचो मोग करता तो तेजी फळां खातलो. कसली उतरां आमी उलयता, आमच्या लायफार आमी कसली उतरां उलयता. दिसाक समोर आमी 1000 उतरां उलयलीं, नाजाल्यार आमी कितलीं उतरां देवाची उतरां उलयता आनी कितलीं उतरां ह्या संवसाराची उलयता. मदलें उतर कांय ना. किंगडम ऑफ लायट, किंगडम ऑफ डार्कनेस दोनूच हा. खंयचो चूज करताय ती उतरां तूं उलयताय. देवाचें उतर म्हणटा तुज्या काळजान आहा तें तुज्या तोंडार आसतलें. काळजान कित्याक घातलाय? ह्या संवसाराची उतरां घातल्याय, ह्या संवसाराचे थेवे घातल्याय काय जेजूचें उतर घातलाय? आनी जेजूचें उतर घातलाय नाल्यार तें तुज्या तोंडार आसतलें. आनी ह्या संवसाराची उतरां आहात नाजाल्यार ती तोंडार आसतलीं. आनी संवसाराची उतरां जावन आसा मरणाची आनी देवाचें उतर आसा जिवीत दिवपी. कितकी उतरां आमी दिसाक ऑन एवरेज आमी उलयता ती देवाक जिवीत दिवपी उतरां, आनी कितली उतरां आमी उलयता ह्या संवसाराची मरणाची उतरां आमचेर आसा. हे जिबेर कंट्रोल करपाचें आमचेर आसा. देवाचें उतर अशें म्हणटा, लेट द वर्ड्स बी गुड टू द वन हू हियर्स इट. द वन हू हियर्स द वर्ड ऑफ गॉड, लेट हिम एडिफाय हिम. म्हणजे जेन्ना तूं देवाचें उतर उलयता, आयकप्याक बसून हें देवाचें उतर पेकोवणी दिता, बरेपण दिता. तूं उलयता ती उतरां दुसऱ्यांक त्या उतराचें बरेपण जावं. भाव भयणांनो, हांवें म्हटलां पळय तें, भावार देवाचें उतर आयकोन येता. तूं हांगर उलयताय उतरां, नॉर्मल उतरां उलयताय, पूण देवाचें उतर तें तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता आनी थंयसर कोण तरी सायडीक बसून तें आयकता. तुजें मन बसून ना, तूं त्या मनशाशीन उलयनाय, पूण हांगर तूं तुज्या फ्रेंडा लागीं उलयताय आनी सायडीन कोण तरी आयकता. भाव भयणांनो, हांव तुका गॅरंटी सांगता, तें उतर वयता आनी भितर तेका नाका पळय तें कातरून उडयता. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा तोरचा. ती वयता आनी कातोरता, कितें नाका तें तेज्या लायफांतलें काडून उडयता. तुका खबर बसून ना तुवें तें उतर बरें उलोवन तेज्या भितर बी घातली म्हणून, तुका खबर बसून ना. हेका लागून देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर येवपाक जाय. आनी अशेंच घडलें. देवीक हांवें सांगलें की देवी तूं सुबेज टेन्शन घेनाका, आमी देवाचें उतर दिलां आनी हें देवाचें उतर काम करतलें. रागार बसून जालें नो प्रॉब्लम, रागार आमचेर कोण जाता जावनी. देवाच्या उतराक पदवी आसा. देवाचें उतर वचोन तें कातरतलें, कितें नाका पळय तें कातरतलें. आमी देवाचें उतर दिलें, कातरपाचें काम देवाचें, तो कातरतलो. भितर कितें नाका पळय तें आमकां पदवी ना. देवाच्या उतराक ती पदवी आसा. तो तें देवाचें उतर आमी उलयता. जेन्ना आमी उलयले, आमी जेन्ना देवाचें उतर परगट केलें, पवित्र आत्मा वयता आनी तें काम करता. आमी उतर दिलें, आमी शांतीन रावया. आनी आमी पळयलें की बरेपण त्या दुसऱ्या मनशाक येत रावलें. आनी आमी पळयलें हे मनीस
जे हितून आसले ते भायर सरले. हांव उलयतां मानसीचे उलयतां. देवाचे उतार ताका आमी दिले. टफ लावान हांवें ऑपरेट केलो. म्हाज्या घरा कडेन येयल्ले, धांवडोन घातले, वच म्हटलें हांगलो. हांव कांय करूंक शकना, देवाचे उतार करतलो. तुमी म्हणटले कितको दृश्ट हो, घरा कडेन येयल्लो ताका धांवडोन घातले. केन्ना केन्ना तुका टफ मोगान तुवें ऑपरेट करपाक गरज आसा टफ मोगान ऑपरेट करपाक. आनी तेच्या उपरांत ताका कळोन येयले आनी ते त्या बांदपास आसले ताका सुटका मेवली. खंयची उतरां आमी उलयतात भावा भयणांनो, ते इम्पॉर्टंट. देवाचे उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता काय देवसाराची उतरां नोईंगली आनी अननोईंगली आमकां भायर सरता आमकां खबर आसचें ना. आमी म्हणटले आमी देवाचें उतर उच्चारता, पूण देवसाराची कितकी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता कित्याक अशें आमचें नॉर्मल जावन गेल्लें आसा. अरे तेजे पाड पडोन कितके आमी इज्जी म्हणटा, गायो आमी इज्जी मारता. रॉंग उतरां उलोवपाची, बॉन करपाची गरज आसा, आमच्या लायफांतले कट करपाची गरज आसा. आयज तूं वायट बी घालता ती तुका 20 वर्सां फुडें पासून तुका ती डॅमेज करूंक शकता. आनी जायते टायम आमकां दिसता अरे आपूण पळय देवाच्या उतरान जेता सगळें करता, पूण हें पळय म्हाज्या भितर वायट जायत हा. केन्ना तरी वायट उतरां उलयलेलीं म्हणून तेजी फळां आतां येता. ताका लागून न्हिदोंक वयच्या पयलीं तें मागणें करपाची गरज आसा. जेजू आयज हांव तर खंयचीं रॉंग उतरां उलयल्या तांकां तूं तुज्या रोगतान धुवन काड आनी ती कॅन्सील कर. हें मागणें करपाक गरज आसा, कित्याक आमची चडशीं उतरां रॉंगूच आसता. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीजस. मॅथ्यू 12:34-35 अशें म्हणटा, ब्रूट ऑफ वायपर्स, हाव कॅन यू बी इवल? स्पीक गुड थिंग्स, फॉर आउट ऑफ द अबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स. अ गुड मॅन आउट ऑफ द गुड ट्रेजर्स ऑफ हिज हार्ट ब्रिंग्स फोर्थ गुड थिंग्स, and an evil man out of the evil treasures bring forth evil things. तुज्या काळजान कितें आहा तें तुज्या तोंडार आसतलें देवाचें उतर म्हणटा. तुवें तुज्या काळजान देवाचें उतर घातलेलें आहा नाल्यार तें तुज्या तोंडार आसतलें बाय डिफॉल्ट येता तें. तूं देवाचें उतर उलयत रावता कित्याक तें बाय डिफॉल्ट तुज्या तोंडान येता. पूण वायट उतरां तर तुज्या काळजान आहा, तुका तो संवय आतां ती गायी मारपाची, रागान भरपाची, तीच फळां तुज्या तोंडांतल्यान भायर येतली. ताका लागून भावा भयणांनो, देवाचें उतर खावपाची खूब गरज आसा. जितकें तूं देवाचें उतर तुज्या काळजान भितर घालताय, वायट सगळें धुवन वयतलें आनी तुज्या तोंडानूय देवाचें उतर येता. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी हांगोर एजिकल कितें म्हणटा पळय, अगेन ही सेड टू मी, प्रोफेसायज ऑफ दीस बोन्स एंड से टू देम, ओ ड्राय बोन्स, हियर द वर्ड ऑफ द लॉर्ड. Thus says the Lord God to these bones, surely I will cause breath to enter into you, and you shall live. I will put sinew on you and bring flesh upon you, cover you with skin and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. हांगो सिट्युएशन अशें आसा. एजिकल एक विजन पळयता आनी एजिकलाक देव सांगता आख्ख्या एरिया तो हाडांनी भरलेलो आसा आनी देव ताका सांगता ह्या हाडांचेर म्हणटा तूं उलय, ह्या हाडांक तुजें उतर दी म्हणटा आनी ह्या हाडांचेर मांस येतलें आनी ह्या हाडांचेर जेन्ना तूं उलयताय, देवाचो स्वास सोडटाय, तेन्ना देव म्हणटा आपूण आपणाचो स्वास तेंचेर सोडटलो आनी हे जिवीत जातले. देव हांगर दाखोवन दिता जेन्ना तूं देवाची उतरां उलयता, ह्या उतरांचेर पदवी आसा. मेल्ल्या हाडांची उलय म्हणटा जेजू ताका, देव ताका सांगता मेल्ल्या हाडांचेर उलय म्हणटा आनी तांकां मांस येतलें, तांकां कात येतली आनी जेन्ना आपूण तुका सांगता स्वास सोड तेन्ना आपूण स्वास सोडटलो.
कित्याक आदामा भितर देवान सुवास सोडलो. भाव भयणांनो, आमी देवाची उतरां उलोवपाक जाय आनी देवान सांगला ते आमी उलोवपाक जाय. आमची उतरां न्हू. जायते टायम आमचे मागणे फटासी असतात. फटास म्हणल्यार ते कशें हें येताले पायप कहें आनी ताका एक बोडी आसताली आनी ती फटास मारची पडटाली. भितर आमी शिशे घालताले नाजाल्यार हें घालताले. तसल्यो फटासी आमच्यो. बेश्टे कितेंय मागणें करप. देवाच्या उतराचें कांयच ना. देव तुजी तसली मागणी आयकोंकूच शकना. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें मागोंक जाय. देव तुका कितें उलोवंक लायता तें उलोवंक जाय. आमी उलयता हे संवसारी उतर. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. आतां मार्क 11:24 आमी पळयता आनी हेजेर हांवें जायत्या टायम हांवें शिकवण दिल्या. देव हांगर कितें सांगता, आपणाचेर बावर दर. आपणाचेर बावर दर म्हणटा. आनी जेन्ना आपणाचेर तूं बावर दवरता तेन्ना तूं तुज्या प्रॉब्लम तुज्या लायफान आहा, तुज्या लायफान जे दोंगर आसा, तुज्या लायफान त्रास आसा, तुज्या लायफान कोश्ट आसा, त्या कोश्टांचीन उलय म्हणटा. आनी आमी कितें करता, ह्या कोश्टांचे आमी देवाशीन वचोन मागता. देव म्हणटा ह्या कोश्टांचीन तूं उलय, आपणाच्या नांवाची पदवी घे आनी तांकां उलय, तांकां दर्यान वचोन पड म्हणून सांग. हे मानसीक हांवें कितें शिकयलें? हांवें मानसीक शिकयलें, चल हट कुत्र्या जा, चल हट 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 अशें म्हणूंक लायलें ताका. आनी तें डेली हेंच म्हणप तेणें, चल चल हट कुत्र्या. म्हणचें कितें? चल, म्हाज्या लायफान तुका कसलोच अधिकार ना. हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड, म्हाजेर तुका कसलोच अधिकार ना. वच म्हाज्या लायफांतलो भायर. देवाचें उतर घेवन जेन्ना तूं उलयताय तें जावन आसा देवाचें उतर तें सैतानान मानच्यात पडटा. कित्याक सैतानाचेर ऑलरेडी देवान जैत येलेलें आसा. उगडास दवरा भावा भयणां, उगडास दवरा. सैतानान ऑलरेडी देवान सैतानाचेर ऑलरेडी जैत येल्लें आसा. व्हरतलो न्हू, ऑलरेडी जैत येला तेणें. ताका लागून तो म्हणटा तुमच्या प्रॉब्लमाशीन उलया. आनी आमी आमचो प्रॉब्लम घेवन देवा कडेन वयता. आमी त्या प्रॉब्लमाशीन उलयना, आमी देवाच्या उतराचेर आड वयता. आमी ह्या प्रॉब्लमाशीन उलोवपाक जाय. देवाच्या नांवान आमी उलोवपाक जाय आनी म्हणूंक जाय हे म्हाज्या आंगान कसलोय आत्मो आसा, मेळो आत्मो आसा, म्हाज्या हो दुयेंसाचो आत्मो आसा, जोराचो आत्मो आसा, दुखेचो आत्मो आसा, हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उलयता. वच आनी दर्यान पड आनी परत म्हाज्या भितर जावंक ह्या संवसारान कोणाचेरूच येनाका. हे आमी देवाच्या उतरान आमी उलोवपाक जाय. देवान आमकां पदवी दिल्ली आसा, देवान आमकां हुकूम घातलेलो आसा अशें कर म्हणून. आनी आमी कितें करता भावा भयणांनो, देवाक वयता आनी देवाक सांगता तूं दोंगरा लागीं उलय. देव सांगता तूं उलय, हांव वयता आनी देवाक सांगता तूं उलय. आनी तो सांगता तूं उलय आनी हांव सांगता तूं उलय. दोगूय एकामेकाच्यान तेंच उलयता. काय मेवपाचें ना, काय मेवपाचें ना. देवान तो तुका सांगला उलय उलय. आनी मागीर देवाक आनी ब्लेम करिनाका. हांवें मागलेलें ताणें दिवंक ना म्हणो नाका. ताणें सांगला तूं उलय आनी उलयल्या उपरांत विश्वास दवर की कितें तुवें मागलां तें तुका मेवलें म्हणून तें तुका मेवतलें. 24 Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you have received them and you will have them. जेन्ना तूं मागणें करता बावार दवर तें मागलां तें तुका मेवलें म्हणून तेन्ना तुका तें मेवतलें. पदवी देवान आमकां दिल्या, आमी परत देवा कडेन वयता. तो म्हणटा अरे बाबा तुका दिल्या. आनी बापूय हिसाबता जेजू, तुका हांवें सांगलें अरे तें नको, तुवें सांगूंक ना तांकां. जेजू म्हणटा सांगल्या नकोत तें, इसरल्या. आनी ताका लागून हे आमी देवाच्या उतरान आमी शिकोत रावंक जाय. ह्या उतराची तो तुका जाणवा येना नाल्यार तूं कितें करता, देवाक सांगता म्हाज्या लायफान जो दोंगर आहा ताका काड म्हणून. पूण तुका तर खबर आसली
ह्या दोंगरा लागीं हांवें उलोवंक जाय, तूं जेजू कडेन वयचो न्हय. तूं म्हणटलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका हुकूम घालता, वच आनी दर्यान पड. आनी तशेंच जातलें, कित्याक देवाचें उतर सांगता. But believe that those things say will be done, he will have whatever he says. तूं कितें मागताय पळय तें तुका मेवतलें म्हणटा तूं त्या दोंगराशीन उलय आनी ताका सांग वच आनी दर्यान पड आनी विश्वास कर, तें तुका मेवतलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. जॉन 6:30 हे सांगला स्क्रिप्चर. आतां लास्ट हांव फास्ट कवर करता कित्याक टायम जालो. स्टँड. देवाच्या उतरार आमी रावपाक गरज. आयजाया 48 म्हणटा, जे तोंड येता, जी फुलां येता, ती म्हणटा ते तोंड मरून वयतले, फुलां गोवतलीं, पूण देवाचें उतर सासणांक उबें रावतलें. तोंड येतलें ते वयतले, फुलां येतलीं ती गोवतलीं, पूण देवाचें उतर सासणांक उबें रावतलें. देवाच्या उतराचेर आमी उबे रावपाक जाय. आमी मागता ते आमकां मेवलें म्हणून उबे रावपाक जाय. मेवंक ना म्हणून रोखडेच देवाच्या उतराचेर आड उलयनाकाय. अरे हांवें मागलें, म्हाका मेवंक ना म्हणूं नाकाय. तुवें मुटलें नाल्यार तुवें ती बी उमटून काडली. देवाक आनी शिणो नाका. जेन्ना तुवें मागलें त्या टायमार तुका मेवलें म्हणून तुवें भावार धरपाक जाय. देवाचें उतर सांगता तेज्या उतराचेर तुवें खरें उबें रावपाक जाय. आनी उबें रावपाची गरज आसा भावा भयणांनो. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. 1 Corinthians 16:13 अशें म्हणटा, बी वॉचफूल, स्टँड फर्म इन द फेथ, एक्ट लायक मॅन, बी स्ट्रॉंग. म्हण पळयत राव म्हणटा. देवाच्या उतरार उबो राव. भावार तुजो हालोंक दिनाकाय. एक दाल्लो कसो उबो राव, म्हणजे स्ट्रॉंग राव. भावार तुजो घोट आसुनी. संवसाराच्यो मांडण्यो येयल्यो म्हणून भियेनाकाय. देवाचें उतर कितें तुका प्रॉमीस केला तें तुका मेवतलें म्हणून तुवें विश्वास धरूंक जाय. देवाच्या उतराचेर उबें रावपाचे गरज. भावार्थ म्हणजे देवाच्या उतराचेर हांव उबो रावता. भावार्थान आमी देवाच्या उतराचेर आमी उबे रावपाक गरज. आमी मागलां पळय तें मेवंक ना, आमी रोखडीच भियेता. जांगना म्हटल्यार थंयसरूच तुजें बी तुवें उमटिली. प्रेज गॉड. हालेलुया. फिलिपिन्स 4:1 म्हणटा, तेका लागून म्हाज्या भावानू हांव तुमचो मोग करता आनी ह्या मोगान हांव जियेता. तेका लागून देवाच्या उतरार तुमी उबे राहा. देवाच्या उतराचेर आमी उबे रावपाक गरज. आमी आंगूर थंय हालपाची गरज ना भावा भयणांनो. देवान तर तें म्हटलां तुज्या लायफान घडलें म्हणून, नाल्यार तें घडलें. टायम मातसो जालो म्हणून भिवपाची गरज ना. सगळ्यांक खबर आहा 9 म्हयन्यांनी भुरगे भायर सरता पोटांतले. कोण म्हणना डॉक्टराक वचोन पयलो म्हयनो जाला म्हाका भुरगें आतां जाय. 9 म्हयन्यांक रावतात. एक झाड जेन्ना तूं तुज्या आंगणान लायताय, तुज्या गार्डनान लायताय, तूं लायताय त्या टायमार म्हणोनाय म्हाका फुलां जाय, त्या फुलांक तूं रावताय. जेन्ना आंब्याचें झाड लायताय, 3 वर्सां रावताय, 3 वर्सांनी तुका आंबो मेवता, तेन्ना तूं म्हणोनाय आतां आंबो लायलो म्हाका आतांच आंबो जावं. देवाच्या उतराचेरूय तशेंच रावपाची गरज. योगना फळ तसोच उबो राव देवाच्या उतरार. टायमाचेर फळ येतले, गॅरंटीड. भिवपाची गरज ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. कोणाक कितें विचारपाचें आहा? प्रेज गॉड. Hello brother, praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड सिस्टर. ब्रदर म्हजेशी न्हू एक सिस्टर म्हजेशी शेरिंगान रावता. सो राती ती कामाक गेली, तरी पण ती थिंगा कामाचेर पडली
आणि पडून तिचा हात दुखवला म्हणटा आणि हांव काय म्हणना. ओके थंय पळयनात हा मजेशीन तुजें उतर तिणें आयकलां. साम्स 22:14 वय वय तें जाणा. वय 22:14. वय मातशें तूं म्हाका वय मागता साम्स 22:14 ताका म्हणूंक जाय, वय वय कन्फेस करूंक जाय तोंडांतल्यान. कित्याक वय कन्फेस करपाचें इम्पॉर्टंट, आपणाच्या तोंडांतल्यान उच्चारपाचें इम्पॉर्टंट. कित्याक जिवीत आनी मरण म्हाज्या जिबेर आसा न्हू. देवाचें येस उतर ब्रदर. तेका उलयत रावनी आनी ते पळयतले देवाचें बरेपण आपणाच्या लायफान. तेणेन ओके पळोवपाक जाय की जेजूची हाडां एकान एक जेजूचे हाड जॉयंटाच्या भायर आसली. सगळीं हाडां देवाची जॉयंटाच्या भायर आसली. जे कोणें द पॅशन ऑफ क्रायस्ट जे कोणें पिक्चर पळयला ती सगळीं मानतली की जेजूची हाडां कशी ओडटात पळय ते ओडटात आनी खेळ मारतात, सुट्टात, तेजे जॉयंट सगळे सुट्टात त्या टायमार. कित्याक सगळे आमची हाडां घट जावपाक तेजी हाडां सुटली आनी त्याच्या हाडांनी आमकां बरेपण मेवलां. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आनी कोणाक कितें सांगपाचें आहा? आनी कोणाक कितें सांगपाचें आहा? प्रेयर रिक्वेस्ट आहा कोणाचो? एक सिस्टर कॉलेस्टिकान दिला एक. कितें सिस्टर तेच्या भयणीचें नांव कितें? झेलिया. झेलिया. ओके झेलिया. ओके. आनी कोण आहा? आनी कोणाक प्रेयर रिक्वेस्ट आहा? ओके. कोणाक टेस्टिमनी वा कितें दिवपाक जाय? प्रेज गॉड. ओके, मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू ह्या वेळार हे सगळे भाव भयणां आपणाचे ओत्मीक कानांनी तेणी देवाचे उतर आयकले. जेजू तुका आर्ग आनी तुका महिमा. ओडिसांक आमी चालू केल्ले देवा 4-10 जाली ना, पूण पाशियेसान तेणी देवाचे उतर आयकले. जेजू एकदा टायम जेजू जेन्ना तुजें उतर तूं दिताय तेन्ना आमकां टायमूय कळना, कित्याक तूं आमचेशीन पर्सनली उलोवंक सोदताय देवा. आनी आमी तुका आर्ग आनी महिमा दिता हांव तुज्या उतरा खातीर. तुजें उतर जावन आसा जिवीत, तुजें उतर जावन आसा ती वाट, आनी तुजें उतर जावन आसा आमची शक्ती. जेजू ह्या वेळार झेलिया हे भयणींक तुज्या मुखार आवडटा. देवा तुजें उतर म्हणटा साम्स 97:5 तुज्या हाजेरीन सगळे दोंगर मेळ जावन वयतात वाती प्रमाणे. ह्या वेळार तिचें दुयेंस, तिच्या हातीची दूख ह्या वेळार जेजू तुवें काडून घेतलें म्हणून तुका आर्ग आनी तुका महिमा दिता. कित्याक तूं जावन आसा आमचो बरो देव. तुका जाय आमी सदांच गोठाये नासलेली, मोगान आसलेली, आनी तुवें जेजू त्या खुर्सार सगळे दुयेंस तुवें त्या खुर्सार हेलाय. तेका लागून तुजें उतर म्हणटा 1 पेद्रू 2:24 तुज्या गायांनी आमी बरी जाल्या. सिस्टर सेलिया तुज्या गायांनी बरी जाल्या. साम्स 22:14 म्हणटा तुजी सगळीं हाडां जॉयंटा भायर आहली. तुजी हाडां जेजू जॉयंटा भायर आहली कित्याक हे भयणीची हाडां बरी आसपाक. आनी ह्या तेच्या हाडांचेर हांव जेजूचें जिवीत उलयतां. तेची हाडां सारकी घट जाल्या म्हणून हांव जेजूचें जिवीत उलयतां. ह्याच वेळार जेजू तुजो पवित्र आत्मा वयता आनी तेका हात लायता. ह्या वेळार जेजू आमकां विश्वास आसा आमी कितें उलयता तें घडोवन येता म्हणून आमकां विश्वास आसा. कित्याक आमच्या भितर पवित्र आत्मा काम करता. जेन्ना देवाचें उतर परगट करता पवित्र आत्मा येता आनी त्या उतराचेर आपणाची मांडणी मांडटा आनी उतर ते लायफान घडून हाडटा. आनी ह्या वेळार हे भयणीक बरेपण मेवलें म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी तुका महिमा. आनी ह्यो सगल्यो भयणी आनी भाव एकठांय जाल्या तांकां तुवें देवा ह्या वेळार हात लायलाय.
तेंचे काळजाचे थेवे कसले आसूंक देवा, तुका ऑलरेडी ते दिसती पडटा. आनी ह्या वेळार ह्या सगळ्या भावा भयणांक लागून हांव तुजीशी उलो मारता. सगळे तुवें तेंचे काळजाचे थेवे मानून घेतले म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी तुका महिमा. तुजो पेकोणेचो हात तुवें तिका लायला म्हणून आर्ग आनी महिमा. तुजी बेसांवां तेणी मानून घेतल्या म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा. तुजो फावर तेंचेर आसा म्हणून तेणी मानून घेतला, तुका आर्ग आनी महिमा. जेजू ह्या वेळार तुज्या उतरान तेंकां तुवें पेकोणी दिले म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा. कित्याक तुजें उतर अशें म्हणटा, आय सेंड द वर्ड अँड हील्ड द डिजीज. हांवें उतर धाडले आनी पेकोणी दिली. ह्या वेळार तुजें उतर उलयलेलें गेलां आनी पेकोणी दिला म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी तुका महिमा. जेजू पवित्र आत्म्या तुका आर्ग आनी महिमा. तूं सगळ्यांक वचोन ह्या वेळार गोठायन भरलाय म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा. तूं तोच पवित्र आत्मो जो मेल्ल्या देवाक तुवें जितो केल्लोय, तोच पवित्र आत्मो आमच्या भितर जियेता आनी आमच्या भितर ज्यो वस्तू मेल्या तांकां परत जीवन दिता म्हणून तुका आर्ग आनी तुका महिमा दिता. आनी हे जेजू ही सगळी आमची मागणी मोगान तुवें मानून घेतल्या म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी तुका महिमा. तुका सगळें दिनवास जेजू. आमी तुजी नांव वयर उबारता जेजू, कित्याक सगळ्या आर्ग आनी महिमाचो दोनी तुजान आसा. आमचें कांयच न्हू जेजू, फकत आमचें तोंड तुज्या कामांक आमी उजार करता. सगळी पदवी तुजी देवा, ती पदवी तुवें आमच्या भितर घातल्या म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा. आनी हे सगळे भयणांक तुवें एकठांय केल्याय आनी आख्खो वीक तूं तांकां सांबाळटलोय म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी महिमा. आनी ह्या वेळार हांव आज बोडव्यांशीन उलयता, वच आनी तांकां राख, सगळ्यांची राखण कर. जेजू क्रिस्तान हांव तांकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान माखून घेता. सोयताना तुका तेंचेर कसलीच पदवी ना, कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान तांकां माखलेली आसा. आनी जेजू ह्या टायमार तुवें तांकां सगळें बरेपण दिलाय म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा. ह्या मागणें करता हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस.